गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग. सकाळी सकाळी उठून हांव चा बीन पिवना म्हणून आयज हांव स्मूथी करता. स्मूथी करपाक भायर हांगासर घेतला वॉलनट्स एंड बदाम. सो आनी हांगासर मातशें दूध गरम करपाक दवरला, ते यूज करतले. आनी तातूंत ऍड करतले थोडेशे डेट्स, 4-5 डेट्स ऍड करता. सो स्टार्टिंग डेट्स खायनातल्या, आता डेट्स ओके म्हटला खावंक शकता. सो त्या खातीर डेट्स 2-4 घालता आनी स्मूथी करता. आनी हांगासर पुष्पा गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. पुष्पा हांगासर हे करता, हांगासर रेडी करता. आज आमी हे करता वेज, हे रॉ बनाना ताका फ्राय करतले. आनी आज आमी हे रेसिपी करतले. तुमकां शॉर्ट फॉर्म दाखयता. अशें हांवें हे घेतलेले वांयगे, ब्रिंजर. सो हाजे भरते कशें करतले. सो त्या खातीर हांगासर ऑनियन कट केला, जिंजर आनी गार्लीक आनी कोकोनटूय ग्रेट करून घेतले. बरें नेक्स्ट प्रोसेस कितें तें दाखयता, कशें कितें करता. शॉर्ट फॉर्म इज ती रेसिपी आनी शॉर्ट फॉर्म. सो तुमकां मातशें डिटेलान दाखोवचें ना, मातशें बारीकशें दाखयता. सो पयला स्मूथी करता. हे सगळें पील करून घेता पयलीं आनी हितून 4 डेट्स आनी मिल्क आनी 1 बनाना ऍड करता. बनाना एक्चुअली खायनातल्या, सो आज स्मूथी करता म्हणून मातशें ऍड करता. सांगासर म्हाजे रेडी स्मूथी करपाक. सो हांवें हांगासर डेट्स घेतला, थोडे कॅज्यूनट घेतला, किसमीस, बदाम सोकींग करून घेतलेले आनी वॉलनट सोकींग आनी थोडे बनाना. ते सगळे हितून मिक्स करून घालता. स्मूथी करता तशें आनी मातशें मिल्क ताका ग्राइंड करून घेता फर्स्ट. आमचे स्मूथी रेडी. फ्रांसाकूय दिला. फ्रांसिसान कॉफी दिवना म्हणून स्मूथी केला. कशें लागता रे? साखर ना आगे ना, शुगर फ्री. तिथे साखर घालू ना. कशें लागता एक्चुअली? कितें ते स्मूथी ते तितून सगळे नट्स बीन सगळे आहा. सो ते पिता आनी आतां जेवणाची रेडी करूंक जाय. पुष्पाकूय दिला. पुष्पा हेची च्या बीन पिना. आज मातसो काळोख दिसता मरे. मागीर हय दूधसागर पावस पडटा खंय. फ्रांसून अपडेट दिला. आज न्हू हे पळय वेदर मातसो असो आहा, मातसो क्लाउडी कसो दिसता खूब दिसांनी. 2-4 दीस बरें वत असलें फूल, पावस नासलो. आज म्हाका दिसता पावस येतलो कशें दिसता. सो ह्या दिसांनी मातशें आमी बरें आहा, आई बरी आहा, हांवूय बरें आहा. खूब जाणांचे तुमचे कमेंट्स येताले, म्हणजे ब्लेसिंग बरें जाल्यार पुरो, प्रेयर्स बीन खूब आसताले तुमचे. सो थँक्यू सो मच. पिलो रे? हय बरें लागला. आनीक जाय रातचे जागा आपलें काम करता आनी मिकू भितर आपलें काम करता न्हिदपाचें. मिकूक मागीर दाखयता. मिकू सद्दां ह्या दिसांनी प्लेस चेंज करीत आसता. एक सायडी हांगा फ्रांसाक मारला पळय. काल मारला न्हू. एक्चुअली मारूंक ना, कितें जालां ना, हांव ताका असो धरून न्हिदलोलो. ती सारको फुल नींद में थी और मैं भी नींद में, सो गए दोनों दोपहर में. खाना खा के बाद में थोड़ा सोए थे. मैं ऐसे उसको पकड़ के सोया था. बाद में पता नहीं उसको सपना देखा या डर गई पता नहीं, जंप करून हांगसून हांव असो न्हिदलोलो पळय बेडाचे या कॉर्नरसून ते कॉर्नर जंप केला. समतो भिला आसताले ते. खंय लागला ताका? म्हाका मुझे ऐसा लग रहा है ना, ऐसे जब सोया था ना, मेरा हाथ भी ऐसे हिला रहेगा नींद में. तो उसको लगा कि कोई पकड़ रहा है करके, डर के यहाँ से उधर जंप किया. और जो जंप कर रही थी उस टाइम पे उसका ये लगा मुझे नेल यहाँ पे थोड़ा लगा. वो मारी नहीं एक्चुअली. अभी औसन ते साइड फर्स्ट टाइम ना तो कशें मारला. मारूंक ना रे एक्चुअली. ते जंप केलं बियॉन्ड जंप केला पळय तेन्ना लागलो एक्चुअली. आनी ते सायडीक असो सारको कान शेपडी बीन असो सारको स्ट्रेट जालो तेजे. आनी ही आमचे काडून अजून हे काडपाक जाय. म्हाज्या बर्थडेचे बलून्स ते फुलान हे जाला. हॅपी बर्थडे दुसऱ्याच कडेन पावला, वायज दुसरे कडेन पावला, बर्थडे सेपरेट पावला मरे. काडटे. सो तो वांयग्याचे मातशे सुके करता, भरलेले डिफरंट टायप म्हाज्या स्टायलीन. सो तेच्या खातीर हांवें पळय हांगासर हे घेतला. आतां एका फ्राय करपाक जाय. कोकोनट, आलें लसूण, 2 ग्रीन चिली घेतला, मातसो कढीपत्ता आनी ऑनियन लॉंग कट करून 2 घेतला मिडियम सायज. हांगा ऑयल गरम करपाक दवरला. ऑयल म्हजें हांगासर गरम जालें. तातूंत हांव ऍड करता लसूण मातशें फूल घेतला आनी बेश्टें फ्राय करता नॉर्मल. तेच्या वांगडा जिंजर, कढीपत्ता आनी ग्रीन चिली त्या वांगडाच फ्राय करून घेतलें. कोकोनट ऍड करता, ऑनियन बरो फ्राय जावपाक जाय. हांगा सायड बाय सायड मसाला करता आनी पुष्पाक सांगला हांगासर ब्रिंजर हे करपाक. हे धाकटो ब्रिंजर अशें कट करून घेवपाक जाय 4 पीसेस. सो हेका आतां 2 हेका मीठ लावन दवरपाक जाय. असो म्हजे कोकोनट पण फ्राय जाल्ल्या. तितून आतां हांव मातशें ऍड करता गरम मसाला. कितले जाय तितले, तुमकां कितले तिखट जाय तशें ऍड करूंक शकता. आनी मातशें तितून ऍड करता हळदी पावडर. सगळें बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. हांगासर मातशें कोकोनटाचें थंड जाला.
तर तातून हांव मातशें आतां सॉल्ट घालून घेता आनी ग्रायंड करून घेता हेका. हांव थोडीशी कोथंबीर घालता आनी ग्रायंड करून घेता हितून. सगळो आमचे मसाला हांगासर ग्रायंड करून रेडी आहा. हांगासर पुष्पा ते फील करता. पुष्पाक सांगला आयज फील करपाक अशें कट करून घेतला हेका. सो हांगा मातशें सॉल्ट लायला आनी तातूंत भितर हे घालता, स्टफ करता. आनी हांगासर हांवें एक ऑनियन घेतला बारीक क्यूब करून, 2 टोमॅटो, कढीपत्ता आनी कोथंबीर थोडेसो. सो तेजे सेपरेट मसाला फ्राय करून घेता आनी हे मागीर घालता. हांगासर मातशें ऑयल गरम जाला तातूंत घालता मातशें कढीपत्ता, थोडेशें ऑनियन फ्राय जालें की तातूंत मागीर टमाट फ्राय करून घेतले. सो एक्चुली म्हाका लास्ट टायम कोणें तर कमेंट केलें सो प्रेग्नन्सीन ब्रिंजल खावपाचें बरें न्हू. हांव पळय मातशें बेश्टें मसाला बी टेस्ट करतलें आनी बाकीचें तें सगळें तांकां हांगासर सायड जालें म्हजें ऑनियन फ्राय. मातशें फ्राय करपाक जाय तो ऑनियन फ्राय जाला. तेज्या वांगडाच घालता टोमॅटो. टोमॅटो एक नायफ जावनी तसो कवर करून घेता आनी मागीर तेतून ॲड करपाक जाय ब्रिंजल. हांगासर म्हाजे मसाला थोडा उरलेलो न्हू ते ॲड केला आनी फूल कूक जाला. मातशें ड्राय कशें केलां हांवें. सो हांगासर हे रेडी आहा. हांगासर थोडे बनानाचे हे घातला, थोडे फ्राय केल्ले आहा. सो रेडी जेवण. चलो आतां एका कोथंबीर मातशें हे करता, गार्निश करता बेश्टें आनी बंद करून दवरता कवर करून. सो जेवण बीन जालें. पुष्पा बीन जेवण गेले. ताका म्हटलें जेवण वच, केन्ना लेट जाता ना ताका सांगता जेवण वच म्हणून. सो मातसो लेटूय जालो, बेगीन येयल्ले ते सगळें करता करता लेट जालो आनी हांव जेवण बीन येयलें. फ्रांसीस भायर जेवता, शंकर बीन जेवण गेलो. सो हांव बेश्टें मातशें आतां रेस्ट करपाक येयल्लें. पळय आमचें मिकू पळय कशें न्हिदलां हांगा. अशें न्हिदता हे हांगा बॉक्सान. हे बॉक्सा अशें घातला तातूंत वयल्यान बेश्टें मॅट घालता की मागीर कुशनाक बी लागता म्हणून. आनी मिकू आमचें अशें न्हिदला. मिकूक सकाळच्यान ब्लॉगान दाखोवनासलें. मिकू मातशें सगळें हाय म्हणूंक शकता. त्या सारकें न्हिदला. पांडा म्हणूंक शकता हेका तुमी. पांडा भशेनूच न्हिदता ते. नान्यो पोटी दाखयले बाबाचे म्हज्या. बाबूय म्हाजे पोटी दाखयले शोग्यान पळयता. क्यूट न्हिदला म्हणटालो शोग्यान म्हाजे बाबू भशेन. सो अशें न्हिदतना ते कम्फर्टेबल न्हिदता. सो आतां हांवूय मातशें रेस्ट करता. म्हाका मातशें हेल्पाक मातशें पुष्पा बीन जेवण करपाक सगळें कटींग फ्राय हे ते सगळें करून दिता म्हणून मातशें बरें पडटा. आनी आतां मातशें हांव ओके आहा, आई बी सगळीं बरी आहा. सगळें बरें चल्लां. नाल्यार फाटल्या दिसांनी मातशें प्रॉब्लम जाताले, बरें नासलें, मातशें टेंशन कहें जाल्लें. सो आतां ओके आहा सगळें. आनी तुमचे खूब जाणांचे म्हणजे थोड्यांक हांवें रिप्लाय केल्ले आईच्या हेका बीन. सो खूब जाणांचे तुमचे कमेंट्स आसता. थोड्यांचे रिप्लाय करून गावता म्हाका, कोणाचे थोडे करूं ना. सो सगळ्यांचे कमेंट्स वाचलेले. सगळ्यांक थँक्यू सो मच. तुमी अशें म्हाका बरें बरें ब्लेसिंग करतात आई खातीर, म्हाका पिका सगळें नॉर्मल डिलिव्हरी खातीरूय आनी तुमचे प्रेयर्स बीन आसता. सो आनी मातशें बरें दिसता म्हाका. अशें टेंशन जायना आनी तुमचे मॅसेजी वाचून आनी मातशें मोटिवेट जाता. मातशें अशें बरें दिसता, टेंशन फ्री जाता तुमचेशें. म्हणजे तुमी इतले प्रे करता आमच्या खातीर म्हणून. सो थँक्यू सो मच. सो आतां चला मातशें रेस्ट करूया. आमचे मिकून डन केलें पळय पोजिशन. अशें न्हिदलें आतां. अशें कितें पोजीस चेंज करीत आसता आमचें मिकू. आनी उदय वेदर असो जालो की पावस पडटलो म्हणून. अशें दिसतालें की पावस येतलो म्हणून, क्लाउडी केल्लें. पूण आतां पळय जा परत अशें वत आहा बरें. हांगा सगळें पळय अशें पावसाचें दिसांनी सगळें हांगा जंगल जाला. चला मागीर पळय सांजचे उठून पळोवया कशें कितें प्लॅन कितें आहा तें कितें करपाचें. चलो तसो आतां मातशें रेस्ट करून घेता. आमचें मिकू सगळ्या घराच्या भायल्यान भोंवता. यो मिकू वयर यो. यो बरो वेदर आहा न्हू. यो वयर यो. जंप करतलें पळय कशें. आं यो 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 बेगीन यो. मागीर दारां बंद करूंक जाय. खंय धांवता रे. सो आतां सांज जाल्यार च्या बीन पिले आमी. अशें बसले फ्रांसीस बसला विचार टी व्ही पळोवपाक. मिकू बेश्टें रडटा, अशें कांय ना. ह्या दिसांनी कितें जालां आई आनी हांव बरें नासलें न्हू. मातशें डेंगू डिटेक्ट बीन जाल्लें. तेन्नाच्यान आमी सांज जाली की मातशें वखदान सगळे विंडो डोर बीन सगळे क्लोज करता की मॉस्किटो बीन येता म्हणून, जस्ट फॉर सेफ्टी. आनी ह्या दिसांनी आमी सद्दां न्हू धूप घालता. डेंगू डिटेक्ट जालेल्याक सो आमी सद्दां धूप घालताले सारको दोंगर करून सगळो बरो. सो आनी कोणें म्हाका म्हटलें की ब्लड प्रेशरा खातीर हें बरें न्हू म्हणून धूप. आनी ब्रिथींग करता न्हू. सो म्हाकाय मातशें बरें न्हू म्हणटालें प्रेग्नन्सीन बीन ब्रीथ हें करपाक. हांवें 2 दीस जाले धूपूय मातसो बंद केला सद्या तर. आनीक एक म्हाका एक बरें सजेशन कोणें दिलें, बट म्हाका आयडिया नासली. हेलिंडा फेर्नांडीस म्हणून. सो ताणें सांगलां फॉर हाय ब्लड प्रेशर लायम वॉटर पिवपाचें आनी फॉर लो ब्लड प्रेशर हे शुगर वॉटर. सो ते एक आयडिया बरी गावली. थँक्यू सो मच. आनीक म्हाका कोणें हें दिल्लें रिगार्ड्स दिल्ले थ्रू लता ताई शिरोडासून. ते आमचे सद्दां व्हिडिओ पळयता, सगळ्यांना पळयतात. थँक्यू. पण ताणें रिगार्ड्स दिले स्पेशल जाता. ताणें कॉल करून सांगलां म्हाका आशा पागी म्हणून फ्रॉम काणकोण. ते रावता मारगांव दिसता पूण ताका दिला काणकोण. सो ताणें सांगलें मातशें रिगार्ड्स दे म्हणून सरिताक बीन. सो थँक्यू. तुम्ही व्हिडिओ सगळे पळयता म्हणून. आनी आतां सांजचे अशें चल्लां पळय
वेदर बरो आहा. पूण आतां सद्या हांव सांजचें आतां वॉकिंगाक बी वचना, बरें नासलें तेन्नाच्यान घरांत वॉकिंग करता सांजच्या टायमार. आनी सद्या सांजचें मातशें वॉकिंगाक वयतालें मिकू बी. आनी हांव मिकू आमच्या येयला आनी आतां परत खंय गेला. फ्रेंड्स हांगा बसला पळय टीव्ही पळयता. पेप्सी बीन घेवन च्या पिना आतां पेप्सी पिता. पिज्जा खावर मरे पिज्जा दाखव. अरे पिज्जा खाना पिज्जा हट से पिज्जा ऑर्डर करके भी खा लिया. कहाँ से मूड आया इसको पता नहीं. पिझ्झा आमचं का बरं एकूच उरला तर शंकराक हांगा सर. हां हय एक्चुअली हांव खायनासलें. आज मातशें भूक बी लागलेली सांजच्या टायमार आनी म्हणटा म्हाका पिझ्झा खावपाचो मूड येयलो. सो पिझ्झा एक धाकटो ऑर्डर केल्लो खाल्लें जालें. नाल्यार एक्चुअली पिझ्झा घरात करतालें. आयज भूक लागली म्हणून मन येयलें म्हणून ऑर्डर केलें. तातूंत गेलें आनी आमकां ताचेर फ्री पेप्सी गावली. ते फ्रांसीस पिला हाफ आनी हाफ कोणाक शंकरा फ्रिजान दवर म्हणटा. चलो घरा मूवी थिएटर केला मागीर हांव मूवी थिएटर मूवी आयज सकाळ तेच्या मी तुया आईक के सांगता पळय रे. आईक के सांगता नानी यो यो रे यो हांगा बस यो यो बेगीन यो. नानी माझी गुड गर्ल गुड गर्ल. मी खूप बसला ए. सो आता परत बॅक टू डिनराची तयारी करपाक. एक्चुअली हांव कितें करतालें सकाळचें म्हणजे कडी बीन चड आसता न्हू भाजी बीन तें आसता सदां. सांजचें म्हाका कितें करपाची गरज नासता. दीदी सुजात दीदी बीन येता चपाती बीन करून दिता म्हाका. आयले दिसता कितेंचो आवाज येयलो मातसो. सो म्हाका आनी कितें करचें पडना. सो केन्नाय नॉर्मल अशें कितें करता भाजी बिजी. सगळें आतां हांव चिली पनीर चिली करता. पनीर फ्राय करून घेतला. एक तुमकां टिप्सा हें न्हू पनीर जेन्ना फ्राय केलें की न्हू अशें मातशें घट कशें जाता. सो तें उदकान घालपाक जाय. सो उदकान घालून दवरलें की न्हू तें मातशें बरें सॉफ्ट जाता. मातशें अशें फ्राय केल्लें आसता न्हू तें बरें सॉफ्ट जातलें. आनी तें आतां हांवें हांगासर कट करून दवरलें. हांवें ग्रीन चिली घेतला. टोमॅटो एक्चुली ऑप्शनल हांव घेता तें मातशें ग्रेवी जावपाक. ऑनियन कॅप्सिकम स्प्रिंग ऑनियन घेतला हांगा जिंजर गार्लीक आनी कोरिएंडर. सो आतां करता स्टार्ट. सो आतां करता हें चिलीच करपाक जशें चपातीच्या वांगडा म्हणून. थोडेशें केकी सकाळचे हांवें ते हेचे केल्ले वांयग्याचे भरत केल्ले न्हू मसाल्याचे स्टफींग करून. सो ते थोडे आहा हांवें म्हणटा ड्राय चिली करतले इल्लेशें. सो चपातीच्या वांगडा खातले. आनी जिजू येयला आतां. जिजू ड्रॉप आसले परत आनी एकदां वचपाक जाय दिसता कोणाक पिकअप करपाक. सो टायम घेतलो. जिजू आसा हांगा. सो जिजू आनी म्हाका चपाती बाकीच्यान सगळ्यांक रायस बीन आहा. आनी हांव एक्चुली रातचें केल्यार करता तशें नॉर्मल करना. कित्याक म्हाका अशें पयलीं कितें दिसतालें ना हांव इजिली सगळें करूंक शकतलें मॅनेज करतलें. म्हणजे अशें मॅनेज करतलें म्हणून जातलें म्हणून अशें दिसतालें म्हाका इतलें हें नासलें की म्हाजें अशें जावचें ना. टायर्डींग फील जातलें म्हाका फुडें अशें म्हणून. सुजत दीदी आनी सोनिया दीदी म्हाका म्हणटालें की पळय तुका आतां जाता तूं ओके म्हणटा फुडें तुका जावचेंच ना. आनी हांव म्हणटालें म्हाका रांदूंक बीन जातलें व्हडलें कितें आहा अशें कोणाने हेल्प केल्यार मातशें कितें जातलें अशें म्हणून. आई बरी ना आनी आतां म्हाज्यान जायना. सो तें पुष्पाक आयला म्हणून बरें जालें म्हाका मातशें बरें जाता. सो ती सांगतालीच म्हाका दीदी दोनूय पयलें फुडें कशें जावचें ना हांवें खरेंच म्हाका आतां न्हू हय दिसता मातशें कितें केलें न्हू उबें चड वगत रावंक जायना. स्टेज चॅर दवरला हांगाच किचनान खंय कितें करता मातशें बसता. म्हाका मातशें कितें केलें की अशें रोखडें टायर्डींग जाता. कित्याक आतां म्हाजो 9th मंथ ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लो आहा. सो 9 मंथ चलता आतां म्हाजो. सो त्या खातीर म्हाका परत आतां टायर्डींग जाता. कितेंच करपाक जायना. मातशें कितें केलें की रोखडें हें जाता. मोस्टली सकाळचें उठलें की न्हू केन्ना एवरी डे न्हू पूण केन्ना ना अशें 10-11 सुमार म्हाका अशें दिसता की अशें टायर्ड फील जाता आनी अशें कितें काय दिसता काय खबर ना. मागीर मातशें वचून मातशें रेस्ट करता केन्ना ना. सो लिंबू पाणी बीन अशें कितें पिता नॉर्मल मातशें बरें दिसता नॉर्मल. सो आनी आतां ह्या दिसांनी रातचें म्हाका तशेंच जाता प्रॉब्लम. रातच्या टायमार अशें पोट अशें फुललेल्या भशेन जाता आनी कितें करूं कितें नाका अशें जाता. आनी एक म्हणटा की सांगपाचें म्हणजे तुमकां जें रातचें न्हिदता पळय जेवण डिनर बीन जालें की न्हिदोंक वयता म्हाका 4-5 फावटी रातचें वॉशरुमाक वयचें पडटा. आनी इतलो बेजार येता एकदां तर न्हीद लागता आनी उठून परत वचपाक. आनी रातचें अशें न्हिदलें न्हू की पोट दुखपाक बीन मातशें लागता अशें. ह्या सायडीक न्हिदता त्या सायडीक लेफ्टाक न्हिदता रायटाक न्हिदता. सो परत मातशें 4-5 फावटी उठतात हांव. एटलिस्ट 3 ना तर उठचेंच पडटा वॉशरुमा खातीर. सो अशें चल्लां सद्या आनी जायना सद्या ह्या दिसांनी. हांवें चिंतून आसलें म्हटल्यार हांव चिंततालें नॉर्मल म्हाका एक्सपिरियन्सूय नासलें न्हू. सो कोण दीदीक बीन एक्सपिरियन्स जालें ती म्हाका सांगता तुका फुडें जावचेंच ना म्हणून. सो सारकें तेंचें. सो आतां तशेंच प्रॉब्लम जाता. सो हें तर रोखडें करता आनी जेवता. सो तें जालें. ह्या दिसांनी आमी तुमकां असोच ब्लॉग गावतलो म्हज्या घरानूच. केन्नाय काम असोच कितें अर्जंट असोच जाल्यारूच वयता. नाल्यार आतां म्हाका
अशें भायर वचपाक सुद्दां जमना सारकें. सो आनी तुमचे म्हणजे लास्ट टायम अशें म्हणजे आतां कितें आसता की तुमचे अशे ब्लेसिंग प्रेयर्स बी तुमी करता न्हू. सो खुबशे तुमचे अशे प्रेयर्स आहा ती हांव बेगीन रिकवरी जालें. तुमचे ब्लेसिंग प्रेयर्स आसता न्हू एवरी कमेंटान तुमचे वाचता ब्लेसिंगा खातीर मातशें बेगीनूय रिकवर जालें हांव. सो खूब बरें आसा. सो थँक्यू. आनी आजच्या ब्लॉगान इतलेंच जाता. जेवतली जालें की जालें. चलो तो नेक्स्ट ब्लॉगान घेवंक मेळया. तोपर्यंत चलो बाय बाय. गुड नायट. स्वीट ड्रीम.